John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरसो ना. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रस्त्या आदी तुजी म्हाका वळख असली. तू सोलमोनच्या आदी हांवें तुका पवित केलो. राष्ट्रा खातीर पावादी कसो हांवें तुका नेमलो. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसारचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सफळ जावचें ना. अवकार करता ती हरी एक जी पुटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सेरेस्पराच्या सेवकाचे सुबाक म्हज्या वरवीं तांकां सोडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Jeremiah chapter 31 verse 3. पयसां सरेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयता. Isaiah chapter 40 verse 29. सकलेल्यांक तो सकत दिता, व्हड नातलेल्यांक तो गटाय दिता. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गीत हांव देवन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससना येतलो, संवसारा जिवीत मळच्या हांव दिता तो उंडो मुजेच मास. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरतात ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी ती राव, भिये नाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. Joshua chapter 1 verse 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. जशें हांव मोशे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सरेस्पोर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशा उलो मारतात, सरेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, तुपल्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पोर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो.